गुड मॉर्निंग मित्रांनो, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार. बरे, आयज आसा सोमवार आणि आयज दिसभरात कितें जाता तें तुमकां कळतलें. आतां चला किचनात, कारण की खूब उशीर जाल्लो आसा आणि आतां जेवण करपा जाय. भायर गेले न्ही, दिस्तू पडले आणि न्ही म्हागे पांयाक मातशें लागले. बरें, आयज म्हजो प्लॅन आसा आमरस पुरी करूं, कारण दिनेशान काल आंबे हाडले आणि आमगेर दर वर्सा आमरस पुरी करताच आमी. सो ह्या वर्साय करुया. पूण आयज हांव करपा आसा गोठाचे सांसव, जे आयज तुमकां परत दाखयता हांव. हेरशी हांव अशेंच करता तेय दाखयल्ले आसा मसालो बेश्टो घालून, पूण आयज हांव थोडे वेगळे करतले. आणि येस, चला किचनात वचपा पयलीं आमी न्ही तुमकां आमच्या न्यू मेंबराक इंट्रोडक्शन करयता. रावा, हे आसा चिनू, हो आसा सिंबा आणि ते आसा मिनू आणि तेची मम्मा. शिंबा बरो आसा न्ही. क्युटीज. आयज म्हाजें पार्सल येवपा आसा आणि आयज खरेंच हांव न्ही डिलिव्हरी बॉयक चान्स दिवपा ना. पयर हांवें चान्स दिलो ताका फोन उखलूना म्हणून, म्हटल्यार ताका चान्स पडलो सांगपाक म्हाका की तुवें फोनूच उखलूना, ताका लागून हांव गेलो म्हणून आतां हांवें फोनूच हाडलो हांगा. आनी चार्जींग कमी आसा, आतां लायता चार्जिंगेक. आणि आता ही स्वच्छ धुतलेली आसा. आता ह्याची न्ही आमी पल्प काडपाचो आणि ह्याच्यात घालपाचो. तर पयलीं काडुया. ह्याचा पल्प न्ही सगळो काडपाचो. हे आणि हे करप न्ही अशें. हांगा हांवें सगळे गोठां सोललेली आसा. आतां हांगा आमी मीठ घालुया, इल्लें मीठ घालपाचें. आणि 2 वाटयो हांवें गोड घेतलेले आसा. गोड चड इतले कित्याक तर अर्दी लोकां गोड एकूच वाटी घालता, जाल्यार अर्दी वाटी घालता. हांव 2 वाटयो घालता. 2 वाटयो म्हटल्यार बारीकश्यो 2 वाटयो, आणि हे चड दिसता तितले चड ना ते. आणि मातशे आंबट गोड अशेंच जाय गोठाचे सांसव, ताका लागून. आणि ही जी पद्दत आसा ही आवूची आसा. आवू आमची अशी गोठाचे सांसव करता आणि खूब रुचीक लागता अशें करतना. बरें, आतां हे आमी मॅरिनेट करपाक दवरुया 10-15 मिनटां. आणि आतां आमी फुडची प्रोसेस करुया. हांगा हांवें एका नाल्लाची सय घेतल्या. त्याच बरोबर हे 5-6 कश्मिरी 5-6 बेडगी मिरसांगो आसा, हे भिजत घातलेले हांवें पयलीं. आणि आतां इतलो हळदी पिठो घालता. आणि ह्याच्यात आमी सांसवां घालपाची इल्ली. ना सांसवां. आता हे वाटून घेयिल्ले सगळे मिक्स करून हे आता मिक्सराक इल्ले उदक घालून वाटून घेवया. चला आता वाटून घेऊया. बरे, हांगा हांवें टोपान 2 चमचे तेल घातलेले आसा. आता अर्दो चमचो हिंग घालपाचो आसा आमी. आणि सांसवां अर्दो चमचो. आता हे मातशे फुलोव जाय.
मॅरिनेट केल्ली घोटां यात घालुया, इल्लें उदक घालुया, चड घालप ना, इल्लें उदक घालुया कारण गोड आसा ताका लागून ते आपशीत मेल्ट जाता, उदक चड जावपा नाका ताका लागून इल्लेंच घालपाचें। आतां हे सगळें एकजीव करुया आनी गोड मेल्ट करपाक दवरुया। हांगा गोड मेल्ट जाल्ले आसा अशा प्रकारे। आतां आमी जे वाटण तयार केले न्ही ते घालुया आमी। त्यात इल्लें उदक घालप, चड घालप ना, इल्लें उदक घालुया। तुमच्या टेस्ट अकॉर्डिंग मीठ घालुया आनी आतां हे सगळें एकजीव करून हेका बरी उकळ काडुया। हांगा आमचे गोठाचे सांसव तयार आसा। हे खूब रुचीक लागता आनी तुमी नक्की ट्राय करून पळया गोठाचे सांसव। ही रेसिपी तुमकां कशी दिसली म्हाका कमेंटात नक्की सांगा। आयचे जेवण आसा आमरस पुरी, शीत आनी गोठाचे सांसव। या जेवपा। आमी फोंड्यासून आयली। बरें हांवें कांयच शूट करूंक ना कारण काळोख जाल्लो आनी ज्या कामा खातीर गेल्लें न्ही हांव तें काम म्हटल्यार तुमकां याद आसतलें आमी फातर्प्यां गेल्लीं तेन्ना आमी तिगांनी एक फोटो काडलेलो। तर तोच फोटो म्हाका फ्रेम करपाचो आशिल्लो। प्रिनेश म्हाका सद्दां म्हणटा की मम्मा पापा तुमचो फोटो आसा, म्हागेलो फोटोच ना तुमच्या कुडीन। सो ताका लागून हांवें चिंतलें की आतां तो सामको व्हडलो आसा फोटो, ताका लागून हांवें चिंतलें फ्रेम करपाचो म्हणून, ताका लागून हांव गेल्लें। पूण दुकानाच बंद आशिल्ली। म्हाका शॅम्पू घेवपाचो आशिल्लो आनी शॅम्पू घेवपाक गेलें आनी म्हाका अजून कितें मेळ्ळें तें दाखयता तुमकां। म्हणजे चिंतना न्ही तेय सुद्दां मेळटा। हे प्रिनेशाक लिप बाम आवडटा, तो घेतलो हांवें। प्लेन आसा, हेच्यात कांय ना। आनी ब्लेंडर हांवें फ्लिपकार्टार बी पळयल्लें पूण म्हाका तेन्ना तशें मेळूं नाशिल्लें, येवपाक उशीर लागता, त्यामुळे हांवें चिंतलें की हांगाच घेवया म्हणून, बाजारात दिसलें म्हणून। आनी हे म्हाजे फेवरेट ब्लॅरी ब्लू कलरचे आयलायनर म्हणजे काजळ, जे म्हाका ब्लू कलर चड आवडटा ताका लागून हांवें हो घेतलो। आनी म्हाजो शॅम्पू। आमी खूब दुकानां अशीं पळयलीं पूण फोंड्या कितें जाता बेगीन दुकानां बंद करता। एक तर येतात लेट आनी दुकानां बेगीन बंद करता ताका लागून। आनी हरशीं तें दुकान चालू आसता पूण आयज चालू नाशिल्लें ताका लागून असो म्हटलें। मागीर दिनेशान सांगलें हांव फाल्यां करून हाडटा। आय होप तूं फाल्यां करून हाडटलो। म्हाका लावपा जाय तेगेलें प्रिनेश आले आनी आजून बरेच फ्रेम लावपाचे आसा पूण म्हाका ते तशें कुडी जाली उपरांत हांव लायतलें, आतां ना। सो येस, आतां बरीच रात जाल्ली आसा आनी आय होप तुमकां आयचो ब्लॉग आवडलो आसतलो। बरें, काल तुमी आमरस पुरीची रेसिपी पयलीच आसतली आनी आयची रेसिपी तुमकां कशी दिसली म्हाका कमेंटात नक्की सांगा। आयज हांवें आवची पद्दत करपाचें ट्राय केलें। सो आनी फोंड्या गेल्ली आमी पूण जें काम करपाचें आशिल्लें तें जावकूच ना। पळोवया फाल्यां दिनेश म्हणटा फाल्यां करून हाडटा म्हणून ती फ्रेम। हाडल्या बरेंच जालें, दाखयतलेंच न्ही तुमकां। तुमकां आजचो ब्लॉग आवडलो आसतलो, व्हिडिओ आवडलो जाल्यार लायक शेअर कमेंट नक्की करा। चॅनलीचेर नवीन आसा जाल्यार सबस्क्रायब करा। मेळुया फाल्यांच्या ब्लॉगात। देव बरें करूं। गुड नायट।